Psalm chapter 56 verse 10. देवाच्या उतराची हांव स्तुती करतां, सरेस्पराच्या उतराची हांव स्तुती करतां. Psalm chapter 55 verse 22. तुजें वजें सरेस्पराचेर सोड आनी तो तुका सांबाळटलो. प्रामाणीक मनशाक तो केदींच दंडळूंक दिवचो ना. Matthew chapter 11 verse 28. येया म्हजे सरशी समेस्त तुमी कश्टेतल्यानो आनी वजन ववयतल्यानो आनी हांव तुमकां विशेव दितलो. Ecclesiastes chapter 12 verse 13. सगळे आयकून जाल्या उपरांत निमाणें एक उतार, देवाक भिवन चल आनी सगळ्यो ताच्यो आज्ञा पाळ, हें हर एक मनशाचें कर्तव्य. Isaiah chapter 53 verse 4. खरेंच आमचे कश्ट ताणें भोगले, आमच्या दुखी सोबार ताणें घेतलो, केस्त भोगोन आसलेलो, देवान मार दिवन सतयलेलो म्हूण आमी ताचे विशीं चिंतेल्या. Isaiah chapter 53 verse 5. पूण आमच्या अपराधाक लागून ताका विदलो, आमच्या पातकाक लागून तो चिरडालो. ताचेर पडलेल्या केस्ती वरवीं आमकां शांती मेळ्ळी, ताच्या गया वरवीं आमी बरी जाल्या. Jeremiah chapter 29 verse 11. वय तुमचे पासत म्हज्या मनांत कसल्यो येवजण्यो आसात म्हूण हांव खरेंच जाणा, तुमच्या हिता पासत न्हय तुमच्या केस्ते पासत केल्ल्यो येवजण्यो, बरो शान भरलेलो फुडार तुमकां दिवच्या खातीर केल्ल्यो येवजण्यो. Jeremiah chapter 29 verse 12. तुमी म्हाका उलो मारतना आनी म्हजे लागीं मागतना हांव तुमकां कान दितलो. Ecclesiastes chapter 12 verse 14. कित्याक देव सर करण्याची गुप्त आसलेल्या सगळ्यांची लेगून बऱ्या तशेंच खोट्या करण्याची न्याय मुनसिबी करतलो. Isaiah chapter 41 verse 10. भियेनाका कित्याक हांव तुजे सवय आसा, घाबरनाका कित्याक हांव तुजो देव, हांव तुका गटाय दितां, हांव तुका मजत दितां, म्हज्या जैतेवंत उजव्या हातान हांव तुका सांबाळटां. दैवीक नियाळाची उतरां. Psalm chapter 16 verse 1 to 5. म्हाका सांबाळ देवा, हांव तुका शरण येता. सरेस्पराक हांव सांगता, तूंच म्हजो सोमी, तुजे शिवाय म्हाका कांयच सूख ना. देशांतले बागेवन श्रेश्ठ मनीस तांचे थंय म्हजो सगळो संतोश. परक्या देवा फाटल्यान वेतले मनीस आपले कश्ट वाडयतात. पिवनार्पणाचें रगत हांव तांकां केदींच वचचो ना, तांचीं नांवां म्हज्या वण्टाचेर हांव केदींच घेवचो ना. सरेस्परा तूंच म्हजें दायज, तूंच म्हजें पात्र, तुज्या हातांत आसा म्हजें अद्रश्ट.